मंदिरात तुझ्या जगल्या बापा आमच्या सर्गीच्या तुवे केल्या उपकारा अर्घा पाठवून गायल्या मंदिरात तुझ्या जगल्या बापा आमच्या सर्गीच्या तुवे केल्या उपकारा अर्घा पाठवून गायल्या उद्धार तुझे ऐकून जिनी आमची जीवनात तुझ्या वाढू घेऊन सासान जीवित जोडून मंदिरात तुझ्या जगल्या बापा आमच्या सर्गीच्या तुवे केल्या उपकारा अर्घा पाठवून गायल्या पातका आमची ओळखून जेजू संगी मेळून एका बनान आणि काव्या काळजात भेटैता बलिदान मंदिरात तुझ्या जगल्या बापा आमच्या सर्गीच्या तुवे केल्या उपकारा अर्घा पाठवून गायल्या देव आपल्या पवित्र मंदिरांत रावता एकसुऱ्यांक तो आपणा घेर बिडार दिता तसो आपल्या परचेचे बळ आनी सकत बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो क्रिस्तथई म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो देव दैवीक जनवायेचें भंडार जावन आसा आनी ताच्या त्या भंडारांत हांव निरंतरी ताची जनवाय आमकां तो दिता ताच्या भुरग्यांक कित्याक वर्थ्या रितीन तो आमचो मोग करता आतांच आमी गायलें बोवा पुरबायांचे कंतार धन्य देवाक दिन वाचून उपकारी मनान आमी मंदिराक आयल्या म्हणून कित्याक देवाची वर्ती आशिर्वादां ताचे बेसांवां आनी प्रत्येक जावन ताची जानवाय आमी जोडल्या विविध रितीन प्रत्येक जावन देवाच्या उतरां मुखांतर आनी आज ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार तो सुदेव आमचे लागीं उलयतलो दैवीक जनवाय तो आमकां दितलो आमची मेठां ताच्या जानवाय प्रमाणे ताच्या प्रेरणा प्रमाणे ती काडूंक बरी मिसोवन आमच्या जिणयेंत करूंक तोच आमकां वाट दाखयतलो देवा विरोध पेल्या विरोध आदारलें कितें पातक आसा तें वळखून घेवया बक्षाने मगोवन हें बलिदान भेटोवंक आमी आयतीं जावया पातकां आमची वळखून सांगत आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून बेगीन सदांच सावकार बरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वती देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमेन
महिमा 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 देवा उंचगी आणि शांती ताच्या इष्टांत सोसावी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेदा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाचता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वागता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुत्रा सोमिया देवा देवाचे शरीर तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे तिच्या पवित्रात्म्या सांगावी देवा बापाची महिमे जेजू ख्रिस्ता एक glories to Pari, एक glories to ईश्वर एक glories to परमेश्वर प्रार्थुया एगडी बोर आमची सर्त सावा प्रत्येक जावन एमिसाच्या बलिदाना वेळार आमी कोणा खातीर मागोवंक आशेता तांच्या एकल्याचे गरजो ह्या आल्तारी समोर दवरया देवा तुजेर पातयेतल्यांक तूं सांबाळताय तुजे विनय कितेंच पवित्र न्हय कित्याकच मोल ना अदीक अदीक तुजी खाकूळ तूं आमकां दाखय आनी आतांच तावन आमचें काळीज सदां काळ बाळटल्या देण्याचेर दवरच्याक सरतल्या वस्तूंचो ह्या जिवितान फावो तो उपयोग करूंक तूं आमकां वाट दाखय आनी त्याच वाटेन आमकां तूं चलोवन व्हर हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना रायांच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप गिबेयोनांत सोरेस्पर सलमांक राती एका सपनांत दिश्टी पडलो देवान ताका सांगलें हांवें तुका कितें दिवंक जाय तें माग सोरेस्परा म्हज्या देवा तुवें म्हाका तुज्या सेवकाक म्हज्या बापाय दाविदाचे सुवातेर राय केलाय पूण हांव आजून भुरगो आनी हांवें कितें करूंक जाय तें हांव नेणा तुवें विंचून काडलेले पर्जे मदें तुजो सेवक आसा ही पर्जा इतली व्हड आसा की ती मेजूंक वा आटापूंक जायना तुजे पर्जेक नितीन चलोवंक आनी बऱ्या आनी वायटा मदलो फरक समजून घेवंक गरज असली जाणवाय तुज्या सेवकाक दी ना तर येदेवड पर्जेक चलोवन व्हरोंक कोण सकत सलमावन केल्लें हें मागणें सोरेस्पराक मानवालें देखून देवान ताका जाप दिली तुवें तुजे पासत लांब आवक वा ग्रेस्काय वा तुज्या दुस्मनाचो जीव मागोवंक नाय बगार न्याय निर्णया खातीर गरज आसा ती जाणवाय मागली इतलेंच तुवें मागलें देखून हांव तुवें मागलेलें तें दितलो हांव तुका इतल्या बुद्वंतकायेन आनी जाणवायान भरलेलें काळीज दितलो की
तुका समासाम आज कोणूच आसलेलो ना आनी तुज्या उपरांत कोणूच आसचो ना. देवाचे उतार हे देवाची व्हड उपकार. तुझ्या उपादेसाचो सर्वेस पोरा हांव कितलो मोग करता. तुझ्या उपादेसाचो सर्वेस पोरा हांव कितलो मोग करता. तुझे उतार पाळचे म्हळ्यार म्हजो दायजाचो वांटो असो हांवें निर्धार केला सर्वेस पोरा. तुज्या तोंडांत हांव येता ती नियमा म्हाका रुपया आनी भांगारा प्रास चड मोला दी. तुझ्या उपादेसाचो सर्वेस पोरा हांव कितलो मोग करता. पूण तुज्या साकराक बासायलाय त्या परमाणे तुज्या मोगान म्हाका बुजय आनी धैर्य दी. कणवळायेन म्हाका वागय आनी म्हजो जीव वाचतलो. कित्याक तुज्या धर्मशास्त्रान आसा म्हजी दादोसकाय. तुज्या उपादेसाचो सर्वेस पोरा हांव कितलो मोग करता. देखूनच आपूट भांगारा प्रासड तुझ्या उपादेसांचो हांव मोग करता. वय तुज्या कायद्या प्रमाणे हांव चलताना सरतारांच्यो फोडकिऱ्यो वाटो हांव कांटाळता. तुज्या उपादेसाचो सर्वेस पोरा हांव कितलो मोग करता. तुज्या उपादेसाचो सर्वेस पोरा हांव कितलो मोग करता. सांत पावलोन रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पडाशो करता म्हूण आमी जाणाव. जांकां विंचून काडचे आदींच तो वळखून जाणा तांकां आपल्या पुताच्या सारक्याची जावंक ताणें निर्मिलां. अशें जायत्या भाव भावंड्यांच्या घरांत आपल्या पुतान मलगडो पूत जायजे म्हूण ताणें येवजिलें. ह्या पासत जांकां ताणें असले येवजणेक निर्मिली तांकां ताणें आपयली. जांकां ताणें आपयली तांकां ताणें नितिवंत केली. जांकां ताणें नितिवंत केली तांकां ताणें आपले महिमेंत भागीदारां केली. देवाचें उतर हें देवाची व्हड उपकार. सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय जय सर्वेस पोरा जय. सदैव तूं बापा सर्गा संसाराच्या धनिया कित्याक सरीच्या राजाचे घोट
लानक तुवें उगडल्या सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय जय सर्वेस्परा जय म्हणजे काळीस म्हणजे वंटू निर्मूळ कर सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो भगवंत मातेवा परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुम्या मातेवा सुवांजेल अवस्वर 13 वाक्य 4 सालिसानी 6 पर्यंत त्यावेळी जेजू लोकां जमाया लागी म्हणालो सर्गींचे राज म्हळ्यार शेतांत पूर्ण दवरल्या एक दिर्व्या बरी कोणेकल्याक ते मेळटा आनी तो परत्यान ते लिपयता उपरांत संतोषान वचून तो आपले आस्त बदीक सगळें विकता आनी तें शेत मोलाक घेता सर्गींचे राज म्हळ्यार बरी मोतयां सोदून वेथेल्या एक सौकारा बरी चड मोलाचें एक मोती ताका मेळटस तो वेता आनी आपणाचें आस्त बदीक सगळें विकून तें मोती तो मोलाक घेता देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता मगच्या भावानो भयणीनो एक अपूर्बायेचें गीत म्हाका उडासाक येता आयची वाचपां आयकत आसतना भोव आदलें एक पोरणें गीत तें तुमकां सभास जाणांक कळीत आसूं की पुरो म्हाका तें सगळें येना सुरूचे 2 लायनी मात येतात तुमकां कळीत आसल्यार मागीर म्हाका सांगा रात जाल्ल्या जीवनांत वात जळय तूं रात जाल्ल्या जीवनांत वात जळय तूं वात जळय तूं भावा वात जळय तूं भयणी कितें कर मोत उजवाडाय तूं तुमी आयकलां गे हें गीत रात जाल्ल्या जिवनांत वात जळय तूं नापूरबायेन दिल्लो तो उलो जावन आसा मलगड्यांची एक सांगणी आमी आयकल्या काळोखाक दुर्सोवचें प्रास एक वात पेटोवचें सड बरें म्हणून काळोखाक दुर्सोवचें प्रास उजवाडाची एक वात एक दिवो पेटोवचें सड सोंपें म्हूण मलगड्याची सांगणी मुखाच्या भाव भयणीनो खंयची वात आमी पेटय जाय करंट गेल्ल्या वेळार आमगेर घरांनी आमी खंडी जावन वाती पेटयता आज हांवें हांगासर वात पेटोवंक दिवचो उलो घरा गेल्या उपरांत करंट गेल्ल्या वेळार ती वात मेळाची न्हय खंयची वात आमी पेटय जाय आज आमी पेटय जाल्ली वात जावन आसा देवाच्या राजाक आमकां व्हरची दैवीक जानवायेची ती वात आयची तिनूय वाचपा मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां दैवीक जानवायेची वात पेटोवंक उलो दितात आनी ह्या दिशेंत ओ नियाळ आज तुमच्या संगाता थोडो वेळ करूंक हांव संतोश पावतां मन्य बुकांत 4 अवस्वर 5व्या वळींत आमी वाचलें जाल्यार जानवाय जोड समजणी जोड म्हजी उतरां विसर नाका जानवाय जोडू समजणी जोडू जानवाय तुज्या जिवितांत तूं जोडून घे समजणी तुज्या जिवितांत जोडून घे मुखार
म्हजी उतरां विसर नाका. म्हजी उतरां तूं विसर नाका म्हूण एक बापूय आपल्या भुरग्याक शिकोवन दिता, सांगता. मुखार कितें म्हणटा? तांचे तावन पयस सर नाका. म्हज्या उतरां तावन तूं पयस सरी नाका. जानवाय सानी नाका. जनवाय तूं केदी सांडी नाका. आनी ती तुका राखतली. आनी ती तुका राखतली. तिचो मोग कर. तिचो तूं मोग कर. आनी ती तुका सांबाळटली. आनी ती तुका सांबाळटली. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. जनवायेचो तूं मोग कर. जनवाय केदीच तूं सांडी नाका, कित्याक ती तुका राखतली, ती तुका सांबाळटली. कितल्या पुरबायाची उतरां पळया मोगाच्या भाव भयणीनो. एका बापायन भुरग्याक शिकोवन दिता आसतना दिवची तसली. देव आमचो मोगाळ बाप आज आमकां इंत सांगता, हांवें तुका दिवची ती जनवाय केदीच तूं सांडी नाका. त्या जनवाय तावन केदीच तूं पयस सरी नाका, कित्याक तीच जनवाय हांवें तुका दिवची, तुका राखतली, तुका सांबाळटली. जिविताच्या वाटेन ती तुका चलोवन व्हरतली. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. जाकोबाच्या पत्रांत मोगाच्या भाव भयणीनो आमी वाचलें जाल्यार 3 वर्स 17 ओळ. बुक ऑफ जेम्स चॅप्टर 3 वर्स 17. वयर थावन मेळटा ती जनवाय कसली जावन आसा म्हणून थंयसर सांगलां. देवाच्या उतरांत आमी तें वाचता हांव. जेम्स चॅप्टर 3 वर्स 17. पूण वयर थावन लाभता ती जानवाय पयले सुवातेर नितळ, सांगता समाधानाची, भोळी, सुदारतून. वयर थावन मेळटा ती जनवाय म्हणटा आसा जाकोब मोगाच्या भाव भयणीनो, नितळ जावन आसा. मेळी ती न्हय, मेळी आसली जनवाय ती न्हय, पूण नितळ ती जनवाय, समाधानान भरलेली ती जावन आसा. मुखार भोळी, सुदारसून व्हरतात असली. भोळी आनी सुदारसून व्हरतात असली. दयाळान भरलेली. दयाळान भरलेली ती. बऱ्या करण्याची फळ दितली. बऱ्या करण्याचे फळ दिवचे तसली. आनी पक्षपात आनी कपाटीपण नातलेली. कसलेंच कपाटीपण आनी कसलेंच पक्षपात नातली तसली ती जनवाय. वयर थावन येवची ती जनवाय, सर्गींची ती जनवाय, देवान दिवची ती जनवाय. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या भाव भयणीनो, संवसारान दिवची ती जनवाय कपाटीपणान भरलेली. संवसारान दिवची ती जनवाय स्वार्थान भरलेली. संवसारान दिवची ती जनवाय आमकां हेरांक नश्टा घालूंक प्रेरणा दिवची तसली. पूण दैवीक जनवाय नितळ जावन आसा. दैवीक जनवाय हेरांचे बरेंपण आशेवची ती जनवाय. दैवीक जनवाय जावन आसा. नितळ काळजां, नितळ मनान देवाची सेवा करची तसली जनवाय. मोगाचेनो एक काणी म्हाका उडासाक येता ह्या वखदां. थोड्या तेंपा पयलीं हांवें एका बुकांत खंय वाचली ती काणी. एका मनशाची ती काणी. ह्या मनशाक एक संवय, आमकां दुसऱ्यो संवय आसतात, एकेका मनशाक एक संवय आसता. ह्या मनशाची संवय कितें गे म्हळ्यार अशें भोंवून वता आसतना मेळ्ळ्या लागीं ताणें इसारचें एक सवाल, तूं कितें करता गी म्हणून. थोड्या जाणांक ते सवाल विचारतना राग येता, हाका घालें म्हज्या विशयान पडून गेला म्हणून सांगूंक पुरो. पूण ह्या मनशाची संवय जाल्ली, तो एक दीस पाश्या वचून वेता आसतना, अशें सांजेच्या वाकाक वेता आसतना ताणें पळयलें एका सुवातेर एक व्हडलें एक बिल्डींग बांदून आसलेलें. सबार कामेली थंयसर वावराडी थंयसर वावर करनासले. आनी तो तेणें पाश्या जाता आसतना ताच्या संवये प्रमाणे ताणें एकल्याक आपयलें कामार त्या काम करतल्याक. आनी जालें, सायबा तूं हांगा कितें करून आसाय, वॉट आर यू डुईंग हियर. आनी ताका आमच्या मदीं थोड्या जाणांक सवाल जाल्यार राग येता, तशें ताका कठीण राग आयलो. तो म्हणूंक लागलो, तुजे दोळे फुटल्या ते, दिसनाय तुका हांव कितें करता म्हणून. सकाळीं तो सांजे म्हणसर हांगा हांव घोळटां, ह्या वोताक घोळटां. हें बिल्डींग मनशा खातीर इतलो काम करता, इतलो घाम काडटा, जाल्यार म्हाका सांजेचें मेळचें इल्लें भिकेचें. तें भिकेचें मेळिल्लें म्हाका सांजेर इल्लें म्हाका शेकूंक पावचें पावना. हें घाम कालें म्हूण सगलें नाका जालें पुरा तोंडाक आयलें, पुरा गाळी दिवंक सांगलें. हाका बेजार जालें, वयलो मुखार गेलो. ताका इल्लें ताणें बुजयलें आनी मुखार गेलो. मुखार वयता आसतना आनी एकलें तें आसले कामेली, ताचे लागीं ताजें एकलें आपयलें ताणें, सायबा हांगा तूं कितें करून आसाय. तो इल्लोसो समाधानाचो मनीस, ताणें सांगलें, पळय सायबा हांव हांगा हें बांदून आसा, हे काटवनाचें कामांत आसा, म्हाका हांगासर कामां दवरल्या.
आनी ह्या कामा मुखांतर म्हाका इल्ली जोड मेळटा आनी ती जोडी वरवीं म्हज्या बायले भुरग्यांच्या गरजेक हांव पावूंक शकता, म्हज्या भुरग्यांक बरें शिकप हांव दिवंक शकता, एक बरें कुटुंब बांदून हाडूंक म्हाका साध्य जाता आनी एक म्हज्या काळजांत ह्या विशीं संतोश आसा. एक काम मनी आसा, 6 जण आसा संवसारांत, कामूच नासलें, कश्ट नासलें, हांव देवाक अर्गां दितां, म्हाका एक काम आसा न्ही म्हणून. तशें ताणें उलोवंक सुरू करतना इल्लें आयकून संतोश जालो ह्या मनशाक. ताका इल्लें ताणें 2 बरीं उतरां सांगलीं आनी तो मुखार गेलो. अशें मुखार गोवन इल्लें वेता आसतना तेंच बिल्डींग बांदून आसलें आनी एकलो मनीस ताका मेळ्ळो. ताकाय ताणें विचारलें, हाची मोत कितें सांगता पळय हांगे म्हणून विचार. तो म्हणलो, कितें सायबा तूं हांगा करूं आसाय? ताका तो म्हणलो, हांव एक व्हडलें जानवायेचें भंडार बांदून आसा म्हणालो. जानवायेचें भंडार बांदून आसाय? कित्याक तशें म्हणटाय? हें एक इस्कॉल. ह्या इस्कॉलांत 1000 भुरगीं शिकतलीं मुखार आनी त्या 1000 भुरग्यांचो फुडार तांणी जोडच्या त्या जानवाया मुखांत रुपीत जातलें. आनी हे म्हजें वर्तें भाग. तो म्हणालो, इतल्या 1000 भुरग्यान जानवाय जोडच्या ह्या एका बिल्डिंगांत, ह्या इस्कॉलांत म्हजी एक ल्हानशी सेवा दिवचें एक भाग देवान म्हाका फावो केलें. देवान म्हाका दिल्लें भाग एक वर्तें भाग जावन आसा. हांव केदींच देवान म्हाका एक वर्तें काम करूंक, ताचें सेवा ल्हान रितीन करूंक दिल्ल्या खातीर हांव विसरचो ना. हांव देवाक सदांच ऋणी जावन आसा म्हणालो तो. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. मगाचे न्हू 3 कामेली 3 तराचे एकच रितीचे बिल्डिंगाचे काम करनासले ते, पूण त्या 3 जाणांनी दिल्ली जाप 3 थरांची. आनी आमी जाणा मोगाच्या भावा भयणीनो कशें ह्या 3 जाणांचें चिंतप आसलें. त्या प्रमाणे तांणी सांगलें, तूं कितें करताय करून आसाय म्हणल्यार त्या सवालाक जाप. एकल्याचें पयल्यांचें चिंतप आमी समजता मोगाच्या भावा भयणीनो. ताचे ते कामा विशयांत ताका गौरव नातुल्लो. ताणें करचे कामा विशयांत ताका एक डिग्निटी म्हणटा आमी, तें नातिल्लें ताच्या जिवनांत. तो करचें म्हणल्या खातीर करतलो आनी एक तराचे संतोशाचें समाधानाचें वातावरण ताच्या जिवितांत नातिल्लें. आनी ह्या वरवीं ताणें साबार गाळी दिल्यो. एक मनुश्य जातीचें चिंतप म्हूण आमी तसल्या व्यक्ती चिंतपाक सरी करियेत. आपणाचेच स्वार्थान भरलें तसलें ताचें जिवीत, आपणा विशयांतच तो चिंतून आसलो आनी ह्या वरवीं हेरां विशयांत ताका चिंतूंक ताका वेळ नासलो. दुसरो मनीस मोगाच्या भावान आमी पळयलें, मनशा सायबाच्या चिंतपान तो आसलो. ताणें वळखून घेतिल्लें ताका मेळिल्लें तें काम, एक बरें काम. ताचो दिसपट्ट तो ग्रास काडचे तसलो तो काम आनी त्या दिसपट्ट त्या ग्रासा मुखांतर ताचें कुटुंब चलोवन व्हरूंक ताका साध्य जाता. म्हणल्यार तें एक बरें चिंतप. मनशा सैमांत चडा वचून हें चिंतप आमचें तें आसता. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो, तिसऱ्या व्यक्तीन दिली ती जाप आमी पळोवंक जाल्यार त्या मनशा सायबाच्या की उंचली जाप म्हूण येते. दैवीक चिंतपाची ती जाप. तो ताणें करचें तें सादें काम चिंतिना, पूण देवान ताका एक वर्तें काम करूंक, ताची सेवा करूंक, एक राष्ट्र बांदून हाडचें तसलें, एक इस्कालच दैवीक रितीन भुरग्यांक चलोवन वता तसलें एक ज्ञान भंडार रुपीत करचें तसलें एक संस्थो स्थापन करूंक ताका मेळिल्लो तो अवकाश म्हूण समजता. आनी त्या खातीर देवाक तो निरंतरी दिन वाचता. 3 तरांचें चिंतप मोगाचे न्हू 3 तरांच्या विसवणेक कारण जाता. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत मोगाच्या भावा भयणीनो आमी पळोवंक जाल्यार अशेंच घडटा. आमी सादारण रितीचें आमचीं कामां करून आसता. आमच्या कुटुंबांत जावंक पुरो, घरचें काम सादें काम आमी करूंक पुरो. या थोडीं जाणां ऑफिसांत वचून खंय काम करूंक पुरो, थोडीं जाणां दुसऱ्या तोटांत वचून काम करूंक पुरो. खंयचेंय तें काम आमी करून आसता. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो, त्या कामांत आमच्या वावरांत आमचें चिंतप कसलें जावन आसा आनी आमची विसवण कसली जावन आसा. आज आमचें चिंतप पयल्या 2 अंतर आसा जाल्यार पयल्या 2 वक्त चिंतपा प्रमाणे ते संवसाराक सीमीत जावन मात्र आसा. थंयसर दैवीक जानवायाचे कितेंच परिणाम आमकां दिसना. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो, जर हाचे थावन मुखार वचून तिसरा त्या व्यक्तीन दिल्ल्या जापे प्रमाणे आमचें जर चिंतप आसा,
तर थंयसर आमच्या जिवितांत दैवीक जानवाय वाळटा आनी देवाच्या राज्या खातीर आमी जिवन आसा म्हूण आमी खचित सांगेत. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. मोगाच्या बाब भयणीनो, पयली 2 तरांची ती जाप आई या मी माईन म्हणटा आमी ह्या 3 संगतीचेर आसा. हांव, म्हजें आनी म्हाका. संवसारान सभा जाणां मोगाच्या बाब भयणीनो हेंच एक दिरवें जाता. हांव, म्हजें आनी म्हाका. तितल्यारच हर एक संगती समता. आपणा विशयान तो चिंता सर चिंता ताचें आपणा विशयान मात्र हेरा विशयान ताका चिंतूंक थंयसर अवकाश ना, ताका वेळी ना. ताचें मन संपूर्ण तरान आपणाचेर बरोवन गेला. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो, मी म्हणल्यार चिंतपात हांव न्हू, आई मी मायन म्हणल्यार चिंतपात हांव. आमी भायर येता आसतना आमची चिंता जावंक पावता वी म्हणून. वी म्हळ्यार WE वी, आमी सगळीं. आनी तें दैवीक जानवाय आसल्या व्यक्तित्वान मात्र असलें चिंताप वाळटा आनी ताची करची हर एक विसवण ह्याच दृश्टीन वेता. आमकां कितें बरें करता तसलें तो विकता, तसलें तो विंचता. म्हाका कितें बरें करता तें मात्र न्ही, समेस्तांक बरें पडचें तसलें ती विसवण तो करूंक शकता. पयल्या वाचपांत मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी आयकलें एका वर्त्या राया विशयांत. साल्मांव राय. रायाच्या पयल्या पुस्तकांत 3ऱ्या वस्वरांतावन आमी आयकलें आयच्या वाचपांत. ह्या साल्मांव राया मुखार देवान एक विसवण करूंक अवकाश दिलो. स्वप्नांत तो आसतना देवान ताका सांगलें, तुका कितें जाय तें तूं विसर. म्हजे लागीं तूं विचार कितें तुका जाय. आनी खंडीत जावन तो राय म्हणटा आसतना ताका संवसारी दिश्टीन सभा संगती आसले जायचे. पूण ताणें त्या काळाची परिस्थिती प्रमाणे इसारीत आसलें, म्हाका सभार दुस्मान आसात. म्हज्या राजवटकीक धाड घालून म्हाका चलवणी हाडच्या खातीर वावुरचे 6 जाण आसात म्हजे दुस्मानी, आनी तांचेर जैत व्हरूंक म्हाका बळ दी म्हूण मागयत आसलें. पूण म्हाका न्हू तेशें ताणें मागोवना. कितें ताणें मागलें? तुजे परचेक नितीन चलोवंक आनी बऱ्या आनी वायटा मदलो फरक समजून घेवंक गरज आसली जाणवाय तुज्या सेवकाक दी. मोगाच्या भाव भयणीनो, कितें मागता साल्मांव राय पळया. ग्रेस काय तो मागना, या ताच्या दुस्मानाचो नाश तो मागिना. तो मागता मोगाच्या भाव भयणीनो जानवाय, दैवीक जानवाय. तुवें म्हाका एक वर्ती जबाबदारी दिल्याय. तुज्या पोरजेक चलोवन व्हरची ती वर्ती जबाबदारी म्हाका दिल्याय. हांव एक तरणाटो, म्हाका ती जबाबदारी कशें करची म्हणलें म्हाका कळीत ना. म्हाका ती सर्गींची जानवाय जाय जाय. तुज्या कुशे प्रमाणे ह्या तुज्या पोरचेक चलोवन व्हरच्या खातीर म्हाका जानवाय दी म्हूण तो मागता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. मोगाच्या भाव भयणीनो, गेल्या त्या हप्त्यांत शुक्रार आनी शनिवारा दिसा बेंदुरांत आसच्या सेंट ॲग्नेस हायस्कुलाच्या भुरग्यांक, प्रायमरी आनी हायस्कुलाची भुरगीं सांगता आसलीं. त्या भुरग्यांक हांव 2 दिसांची रेती दिवन आसलो. आनी त्या भुरग्यां पैकी कॅथोलीक भुरगीं नातलीं, क्रिस्तांव भुरगीं नातलीं, सकट अक्रिस्तांव भुरगीं. कॅथोलीक भुरग्यांचो दुसरो पंगड करून फादर अनिल थंयसर रेती दिवन आसले. अक्रिस्तांव भुरग्यांक हांव रेती दिवन आसलो. त्या रेतीरे वेळार हांवें भुरग्यांक एक ल्हानशें सवाल केलें. तांकां विचारलें, तुमकां तुमची मम्मी डॅडी वगाची मनशां पॉकेट मनी दितात की म्हणून. पॉकेट मनी सकट भुरग्यांक दितात आजकाल न्ही. वय वय कितल्या जाणां दितात म्हणटा सगळ्यांनी हात वयर घालो. पॉकेट मनी सगळ्यांक मेळटा. हांवें तांकां विचारलें दुसरें सवाल, तुमकां मेळिल्ली पॉकेट मनी तुमी कितें करतात? कितें करतात म्हणटना भुरग्यांनी सांगूंक सुरू केलें ती कितें करतात. थोडीं जाणां सांगलें, आमी आयस्क्रीम खाता, या आमकां ते हांगा भोंवूंक वताना ते उपकाराक यूज करता, आमकां कितें जाय तें आमी घेता. थोडे जाण म्हळ्यार आमकां इस्काला की थोडे वस्तू जाय पडटात तेले आमी घेता. अशें सांगून येता आसतना एकल्या भुरग्यान सांगलें एका दुसरे तराची जाप. ताणें म्हळें, अश्विनी कितें ताचें नांव म्हूण ताणें सांगलें त्या भुरग्यान. तें म्हणूंक लागलें, म्हाका मेळटा पॉकेट मनी मेळटना हांव थोडे तांतले म्हज्या गरजे खातीर खर्चिता. म्हाका आशा दिसतना गेले हांव खर्चिता. पूण तांतले सुमार
तिनांत एक वांटो म्हणल्यार बरी हांव तशेंच दवरतां हांव करचिना हांव दवरतां म्हणालें तें हांवें ताका विचारलें कित्याक दवरताय तुका करसूंक म्हूण दिल्लें न्ही तें कित्याक तूं दवरून कितें करताय ताका तें म्हणूंक लागलें कित्याक की दवरचें की म्हळ्यार हांव समजतां की म्हज्या बरी पॉकेट मनी मेळनातलीं मस्तना आसात भुरगीं म्हज्या बरी शिकाप मेळनातलीं मस्त भुरगीं आसात तशें जाल्यार भुरग्यां खातीर कितें मनी म्हज्या तर्फेन इल्लो सहकार जाय जाल्यार म्हणली म्हजी आशा ती त्या देखून हांव म्हजे हे पयशे इल्लेशे उरोवन म्हज्या क्लास टिचरीक हाडटां आनी दितां आनी ते दुसऱ्या कोणा भुरग्यांक गरजेक पडटा तांकां हांव दिवंक सांगतां प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड मोगाच्या भाव भयणीनो सक्कर भुरग्यांक पॉकेट मनी मेळटात आनी ते आपणा खातीर करतात पूण एक भुरगें म्हणटा हांव म्हाका पॉकेट मनी मेळटना म्हज्या बरी पॉकेट मनी मेळनातलीं आसात म्हजे बरी शिकाप मेळनातलीं आसात सबार जाणां गरजेवंत भुरगीं आसात तांच्या गरजांत हांव पावतां मोगाच्या भाव भयणीनो ती दैवीक जाणवाय सबारपोटी आमचे चिंताप संवसारी चिंतपांत सिमीत जावन आसता की हे पयशे म्हाका हांवें करसूंच्या खातीर म्हज्या गरजे खातीर दिल्ले हांवें कित्याक दुसऱ्या खातीर करचें जाय पूण दैवीक जाणवाय मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां आमच्या स्वार्थी चिंतपातावन भायर येवंक आई मी मायन न्ही पूण बेल्याचे थंय चड हुस्को दाखोवंक आमकां आपोवण दिता आनी ती विसोवन केल्ली जावन आसा साल्मावरायान दैवीक जाणवाय ताणें मागता आसतना ताणें आपल्या परजे विशयान चिंतलें आपणा विशयान चिंतूना आपल्या परजे विशयान ताणें चिंतलें त्या परजेक बऱ्या पर्यंत चलोवच्या खातीर म्हाका आदार जाय म्हूण तो ताणें समजून घेतलें आमच्या प्रायवंतच्या घरांत हांगासर किरांत आर्नोल्ड निवास म्हणलें प्रायवंतचें घर आसा थंयसर हांव प्रस्तुत वावर करून आसा आमची प्रायवंतां आतां सुमार 30 जाणां आसात थंयसर मलगाडी मनशां 60 वयर 70 थोडी 80 थोडी 90-95 वर्सां म्हणसर जाल्लीं आसात थंयसर मगाचे न्हू तांचे लागीं बसून उलयता आसतना सबार जाणां तांची खंत बेजाराय तांचे दूख कश्ट तांच्या काळजांत आसचे सकट आटे विटे ते म्हजे लागीं सांगतात हांवें तांकां बरें करून आयकुचें आनी सकट आयकून जाल्ल्या उपरांत हांवें तांकां एक ल्हानशें कॅप्सूल दिवचें कॅप्सूल तुमी कॅप्सूल काडून घेता जावंक पुरो न्ही गे थोडे जाणांक व्हडली कॅप्सूल आसा थोडे जाणांक धाकटी कॅप्सूल आसात हांवें तांकां आयकल्या उपरांत एक ल्हानशें कॅप्सूल दिवचें कॅप्सूल तुमी काणकोणचे तसलें कॅप्सूल न्ही ती तांकां मस्त आसात थोडे जाणां जेवणाच्या किसड वखदांत आसात काणकोणत आसात तले कॅप्सूल हांवें दिवचें न्ही दुसरें तें कॅप्सूल हांवें तांकां दिवचें कॅप्सूल कितें गे म्हळ्यार सांगचें आले सगळो दीस तुका आसा सकाळीं हांव सांजे म्हणसर कांय काम आनी कांय ना तुज्या रुमान तूं आसाय तुज्या सांगात आवरावन आसाय आनी ह्या वेळार तूं मस्त तुज्या कश्टाचो दुखाचो उडास तूं काडताय तुज्या कुटुंबादारांत हांव तुका सारको मोग मेळना म्हूण तूं सांगताय हें सकट तुका उडास येता दूख येता तें वाजपी जावन आसा म्हाका समजता पूण हांवें ताका सांगचें तुज्या बरीच कश्टांत आसलीं दुसरीं आसात ह्या तुज्या की चड कश्टांत आसलीं दुसरीं आसात तूं हांगासर ह्या घरांत हेरां प्रायवंत सांगता मनीस संतोशांत जिवंक शकताय आज पूण कितलेशा प्रायवंतांक आज आसरत्तू ना जाला कितलोशा प्रायवंतांक तांच्या घरांनी कुटुंबाचो मोग मेळना मात्र न्ही एका बऱ्या जाग्यार तांणी बरी सेवा जोडच्या खातीर तांचे ते उतर प्रायाचें जिवीत संतोशांत जिवच्या खातीर अवकाशच ना जाला तसलीं सबार आसात तसल्यांचो इल्लो उडास कर आनी तांचे खातीर इल्लेसो वेळ माग म्हूण एक ल्हानशें म्हजें कॅप्सूल तांचो इल्लो उडास कर तांचे खातीर इल्लें मागोवंक सुरू कर तुज्या की चड कश्टांत आसलें मनशां आसात प्रायवंत आसात तांचे खातीर एक 5 मिनटां माग म्हणचें आनी एक हप्त्या उपरांत हे कॅप्सूल काडून घे एक हप्त्या उपरांत तूं म्हाका सांगतलोय तुज्या काळजांत कितलो संतोश उदेता गे म्हणून प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड म्हज्या भाव भयणीनो दैवीक जाणवाय आमकां सांगता की कोण आपल्या जिवितांत देवाक पयलें स्थान दिता देवाच्या राजा खातीर जिवंक कोण फुडें सरता तसल्यांक हर एक संगत हर एक म्हळ्यार हर एक थोडे मात्र न्ही जिविताचे कश्ट जावं दूख जावं पिडाशीर आनवार जावं हर एक संकश्ट मोगाच्या भाव भयणीनो सांबाळ स्वस्थ आमकां सांगता देव तांच्या बऱ्याक पडाशें करूंक शकता एक वर्ते सत मोगाच्या भाव भयणीनो दैवीक जाणवाय मुखांतर आमी समजून घेवचें तें
पवित्र पुस्तकांत आमकां विविध रितींनी सांगलां. जेजूस आमकां सांगता वांजेलांत आमी वाचलें जाल्यार मातेवस वांजेल 6 वचवर 30 आनी 3 वळेंत आमी वाचलें जाल्यार जेजू म्हणटा सदां तुमी पयलें देवाचें राज आनी ताची खुशी आनी हेर सर वस्तूय तो तुमकां दितलो. पयलें सदां तुमी देवाचें राज म्हणून मोगाच्या बाबलीन देवाचें उतर आमकां उलो दिता. प्रोवर्ब्स बुक ऑफ प्रोवर्ब्स 19 अध्याय 20 आनी पयली वळ. मोन्य बुकांत 19 अध्याय 20 आनी पयली वळ. मनशाची येवजण्यो आनी देवाचे निर्मोळे कितें म्हणून आमकां सांगता आयका. मनशाच्या काळजाच्यो येवजण्यो जायत्यो आसात. मनशाच्या काळजाच्यो येवजण्यो जायत्यो आसात. पूण सर्वेस्पराचो निर्णय मात्र थीर उरता. पूण सर्वेस्पराचे निर्णय मात्र थीर उरता. थीर उरतात. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज प्रेज द लॉर्ड. मोगाच्या भाव भयणीनो एक सतान समजून घे जाय आमी हर एक दिसा साबार निर्णय करता. साबार योजना आमी घालता. जावं पुरो आमच्या वैयक्तीक जिविता संबंध जाल्ली, जावं पुरो आमच्या कुटुंबा जिविताक, जावं पुरो आमच्या कामा विशयांत आमी खंयच्या ऑफिसांत हेर कडेन कामा विशयांत विविध रितीचे निर्धार मोगाच्यान आमी करून आसता. पूण देवाचें उतर आमकां सांगता मनशान करच्यो त्यो येवजण्यो ते तात्कालीक जावन आसात. पूण देवान करचे ते निर्णय थीर उरचे तसले जावन आसात. आनी ह्या खातीर मोगाच्या बाबलीनो दैवीक जानवाई आमी जोडूंक वता आसतना देवाचे निर्णय कितें, देवाची योजना कितें म्हज्या जिवितांत, म्हजे खातीर जावं पुरो, म्हज्या कुटुंबा खातीर जावं पुरो, म्हज्या समाजा खातीर जावं पुरो, हें समजूंक आमी प्रयत्न करचें भोव गरजेचें. आनी ह्या खातीर देवाक आमच्या जिणयेन केदाळा पयलो जागो आसा तवळ देवाची येवजण आमी समजूंक शकता. किर्तनाच्या ग्रंथांत 30 आनी 7 वचवर 4 वळेंत हेंच आमकां सांगलां. Psalm 37 verse 4 to 6. सर्वेस्परातय तुजो संतोष सोद, तुजे काळीज अतिरेकता तें तो तुका दितलो. सर्वेस्परातय तुजो संतोष सोद म्हणटा देवाचें उतर. आमच्या जिणयेचो संतोष सर्वेस्परातय आमी सोदता आसतना आमचे काळीज कितें अतिरेकता ते सर्वेस्पर देवातान आमकां मेळटा. मुखार तुजी वाट सर्वेस्पराशी परती ताचेर विश्वास दवर आनी तो सगळें करतलो. सर्वेस्पराचेर तुजो विश्वास दवर, तुजी वाट सर्वेस्पराचेर परती आनी तो तुका सगळें करतलो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो दैवीक जानवाय आमी जोडिसय तर सॅक्रिफीस आनी त्याग आमच्या जिवितांत गरजेचो जावन आसा. ती जानवाय आमकां ताच्या भुरग्यांक तो दिवन ताच्या वाटेन चलोवन व्हरूंक आशेता. देवाचें उतर आमकां सांगता जाकोबाच्या पत्रांत 1 वचवर 5 वळ. जर ती दैवीक जानवाय आमी आशेता तर आमी कितें करी जाय. पूण तुमचे मदें कोणी जानवाय ना जाल्यार तो ती देवा लागीं मागूं. तुमचे लागीं जानवाय ना जाल्यार, दैवीक जानवाय तुमचे लागीं ना जाल्यार तो देवा लागीं मागूं. देव समेस्त मनशांक उपगण नासतना उदारपणे दिता जाल्यार ताकाय ती दितलो. देव तो ताका दितलो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. जानवाय जर उणी आसा तर तो देवा लागीं मागो म्हणटा जाकोब मोगाच्या भाव भयणीनो. आनी देव उदार काळजाचो धराळ मापान तो दितलो. प्रेज द लॉर्ड. आमची व्हडली कायदा
मोच्या भावानो आनी भयणीनो आज आमी भेटोवनशें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोबे आमच्या सर्व ते सवा गरजा सोबे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोबे सर पदवेदार बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां आमी मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या पवित्र आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. सर्वेस्परा तुज्या उदारपणान आमकां दिलाय ती देणी तुका आमी वपताव ती तूं दयेन मानून घे. ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारांत पवित्र कर आनी तुज्या दैवीक सनवायेन आमी चलून ससनाच्या सुखाक आमकां पावय. हे आमी मागतांव आमच्या सोमिया जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरा थंय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वर्षे आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आमकां मोरयेतां जल्म घेतलो. खुर्साचे मरण सोसून ससनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन ससनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळभारां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, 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 darbara so serves mortu. Sergani so saporna tuja vaibhava, usagi tu kaje, usagi tu kaje, usagi tu kaje. Usagi tu kaje, सर्वेस्पराचे नाविये ताता काजे. Usagi tu kaje, usagi tu kaje, usagi tu kaje, usagi tu kaje. बापा कोरस तूं पवित्र तुनसू सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस्त मरान सोसूंक वच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेच परी जवान जातस ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासा करात.
Havartaso good purgatoria. Gesù melo, Gesù divenzala, Gesù novia dietro. Gesù melo, Gesù divenzala, Gesù novia dietro. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सरवणेची काल्स तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रंग सेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पोई सुबेसो उडास कर आनी फ्रांसीस आमचो बगेन बापा, लुईस पॉल आमचो गोळी बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकृत कर. तांकां विसागती मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची देवा कर म्हूण आमी मागता. आमकां मरे देवाचे माये संगाती ती सोबती भगेवन जुजे भगेवन जमदुता आनी सव काळी तुका मनवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची संगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. दैवीक जनवाय सोडूंक आमी मागास जाय म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. सोम्यान शिकयल्या त्या मागण्या मुखांतर आमची सर मागणी आतां सर्गींच्या बापा समोर आमी दवरया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडूंक नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली, सर विघ्नांतली अनवारांतली आनी प्रत्येक जावन कितें आमकां तुज्या राजांतावन पयस व्हरता त्या सर सक्त्यांतली संदर्भांतली आमकां तूं निवारय. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आज हांगासर एक कुटुंब जावन जमलेलें आमकांय तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पातकांचें न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगांत थंय रावून तुज्या राजा खातीर जिवंक आमकां शत्रेगाचे दीस घाल. तुजे कुशे प्रमाणे आमी सोमेस्तांक शांती समाधान दी आनी एकवटान सांबाळ. जोची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां खाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. ओकासो एकवट असो गुर्तू जावन एकामेकाक शांती पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. संसाराचे पाप काढते
तुझी कूड आणि रगत आम्ही सेवक वेताव आमचे ते जरती आणि ख्यास्त हाडिना जाव पूण आमच्या आत्म्या कुडीक आणि मोतीक भलायकी आणि वकास जाव. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे खातीर संवसार येवन आपणाक कुर्सार बेठोवन आमकां सुटका सोडवून आनी जिवीत दिलोलो. हिस देवाची शळी संवसाराचें पाप काडटा ती आनी ह्या शळयेते कोटोवन जिवची आमी सुभागी. सम्या तुमचे जिवचे म्हाका फोवना पोद क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा तुझ्या पुतान आपल्या कष्टा मरणाच्या उडासाक उतरावरत्या मोगान आमकां घडून दवरला तो संस्कार आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं ससनाचें जिवीत आमकां मेळाशें कर म्हणून आमी मागताव. जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. सर्पोद्वेधार देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू. आमीन. वसोन यात क्रिस्ताच्या मोगान आणि शांतीन हांव तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. सोम्या हांव वेता तुका अर्घा दिता. तुझे नांव गाता माया मोगान आमची येता. सोम्या हांव वेता तुका अर्घा दिता. तुझे नांव गाता माया मोगान आमची येता. उजवाड तुजो वांगडी मुजेर आता. सदा